फ्रेंड्स आयज आषाढी एकादशी घालूंक जाय तुमगे न्हू जाल्यार आपले कॉन्टेक्ट दोगांयकूय करा अशें शेल्फ करता कांय हेल्प करूं ना त्या आंटीच्या शॉपार वचोन फराळ म्हणटा तेका सावन फराळ करतली कित्याक हाडला म्हणजे तुमी गॅस करा आनी कमेंट करा करता करता सांज जाली आख्खो दीस गेलो. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू न्यू व्हिडिओ. आनी फ्रेंड्स आयज आषाढी एकादशी सो सगळ्यांक तुमकां हांव तेजी परबी दिता आनी खुबशे लोक आयज बरे तरेन ते सेलिब्रेट करता. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, कांय सांगपाची गरज ना. सो हांव जस्ट तुमकां कित्याक लागून आयज व्लॉग स्टार्ट केला. आयज संडे आनी बेगीन हांव न्हालें, रेडी जालें आनी म्हाका देवा कडेन मातशें काम उरलां. तर बाबू रांगोळी घालता, म्हाका खूब हेल्प करता. आईन तशी पुजा केल्या वयर म्हाजें कितें करपाचें आहा तें करतलें हांव. आनी आयज ऑलमोस्ट गोंयचे म्हणजे हिंदू लोक आसा ते चड आनी चड म्हणजे सगळेच म्हणल्यार जाता उपास धरता वीथ फॅमिली. सो आयज उपास आनी आतां म्हाका बेगीन हांगा करून शॉपार वचपाक जाय. कित्याक आयज शॉपार आमचो बाप्पा म्हळ्यार काका, म्हज्या मिस्टराचो काका, मिरर फिटींग आनी बाकीचें कितें फिटींग करपाचें आहा पळय तें सगळें तो करपाचो. ताका इतले दीस टायम मेळनासलो. आयज संडे सो आतां बेगीन थंय वचपाचें आहा. सो थंयची तुमकां हांव म्हळ्यार नळय बीन जाला ते तुमकां दाखयतलें आनी आयज कितें तें मिरर फिटींग बी जातलें तें जातकरूय तें दाखयतलें. सो चला तर फ्रेंड्स, आमी डायरेक्ट आतां शॉपार मेळुया. हांगाचें आमी काम आतां कंप्लीट करता. ओके, बाबून एक फ्लावर घातला आनी नेक्स्ट फ्लावर आसा सायडीक आरवी घालपाचें आसा. आरवी स्टार्ट करतले ते सायडीक बरी घालता आरवी बी ना, आरवी बरी घालता. स्टार्ट कर बेगीन, म्हाका पुजा करूंक जाय. सो फ्रेंड्स, माझी पुजा बीन करून जाली. तुळशी कडेन बीन हांवें केलें आनी ऑलरेडी त्या शॉपार गेले. सो हांव वयता आनी म्हाजें सगळें जालें तरी आमची रांगोळी कॉम्पिटिशन काबार जायना पळय. हे बाबून आनी हे बायन घातला एक सायडीक बायन आनी आतां तें आनी 2 वरां तरी काबार जावचें ना. आनी तुमकां कोणाकूय जर रांगोळी बीन घालूंक जाय तुमगेर न्हू जाल्यार आपले कॉन्टेक्ट दोगांयकूय करा. इतलें आवडटा तांकां रांगोळी घालपाक. एकदां स्टार्ट केलें न्हू मागीर दोगांय झगडटा. हांव घालता, तूं घालता, तुजें बरें म्हाजें बरें अशें करून ती झगडटा. सो चला फ्रेंड्स, शॉपार मेळटा तुमकां. ओके, सो फ्रेंड्स घरा कडल्यान भायर सरले चेंज बीन करून आनी शॉपार पावले. सो शॉपार सगळें काम म्हळ्यार नेम प्लेट बीन लायल्या. सो फ्रेंड्स मिरर हांवें सायडीक पर्वत कितें करता आरवी? कितें आसा तें? हें तें ग्लू तें तेंचें बरें आसा डोर. सो फ्रेंड्स, पावस येता वयता. आत्तां वत पळय आयज व्हडलो हेल्पर मेळ्ळा म्हाका. संडे न्हू, हाका सुटी. कितें कितें हेल्प केलें तुवें? खूब कांय हेल्प करूं ना. त्या आंटीच्या शॉपार वचोन हे पळय आंटीच्या शॉपार न्हू थंय वचोन बरें बील केलां दवरलां. 95 आरवी येयल्ले तेणें कितें कितें घेतलें आनी ताका धाडलें आतां घरा. आफ्टरनून जाली आनी पावस पळयात वत आशिल्लें आनी आतां बरो म्हणजे थंड दिसलें, बरें दिसलें पावसान. बारीक दिसता. तूं पावसान नाचना असो यो आमचे न्हू नेवरा विलेजान अशें फिल्ड बीन आसा न्हू, सो बरें दिसता पळोवपाक. सो फ्रेंड्स, मोस्टली म्हळ्यार मिरर फिटींग जालें आनी आतां ताका कितें म्हणटा ताका अशें शेल्फ करता. बाप्पा आमचो जो असलें लायता सद्दां हें चालू आसा. आनी मागीर न्हू वयर हांगा एक पायप येतलें तें हाडून दवरलें पळयात. बरोबर रे, हे पायप हाडून दवरला. कित्याक हेका मागीर कर्टन लायतलो. कर्टन म्हणजे पार्टिशन करतलें कर्टनाचें. कित्याक थंय स्ट्रक्चर बीन म्हाका सगळें हें करपा नाका. मागीर पार्टिशन जातकीर
ताका लागून आमी कर्टन लावनूच पार्टिशन करतली. हें जालें म्हणटकीर पायप आनी एक दाराक हांगा स्टॉपर लावपाचो आसा. मागीर बापाचें काम जालें मागीर भायर येतलो. वयर पार्ट उरला पेंट करपाचो तो करतलो. सो फ्रेंड्स हांव घरा पावलें शॉपा वयल्यान आनी भुरगीं बीन जी येयली ती मदींच येयल्ली घरा. ती रेडी आजून आतां हांव आनी माय म्हाजी म्हळ्यार आई आमी आयज उपास न्हू म्हणून कण्णां आनी फ्रुट्स बीन कितें खातली. फराळ म्हणटा तेका सो आमी फराळ करतली. आनी तेज्या पयलीं लास्ट व्लॉगान तुमकां हांवें म्हणलेलें हांव स्टेशनरी शॉपार गेल्लें पणजे कितें तरी सोदपाक आनी म्हाका तें मेळनासलें. तेज्या उपरांत आमी मदींच मडगांव गेल्लें हांव कितें दुसरें काम आसलें. सो तेन्ना हांवें तें म्हाका पळय कितें जाय आसलें तें हाडलें आनी तें आतां हाडून 2-3 दीस जाले आनी भुरग्यांक सामकें क्युरियोसिटी आहा तें ओपन करपाचें. आनी तेणी म्हाका सांगलेलें मम्मा तूं करनाका आमकां करपा जाय. सो तें आतां ओपन करता हांव तुमकांय दाखयता मागीर तुमकां कळटलें तें कितें तें. ओके सो हें पळय चल करा ओपन. बरें ओपन करूंक जाय आं. So का सो कितें तो व्हाईट बोर्ड. सो व्हाईट बोर्ड म्हाका जाय आसलो आनी म्हाका होच सायजीचो जाय आसलो. हाय अरे अरे आमच्या कोण येयलो. सांगलो रिजन कित्याक काडलो तो ना तांकां गॅस करून न्हू. ओके सो व्हाईट बोर्ड हाडला आनी तुमी म्हाका सांगतली की हांव कित्याक हाडला म्हणजे तुमी गॅस करा आनी कमेंट करा. आनी म्हाका खबर आसा सगळ्यांचे आन्सर कॉमन आसतले कित्याक मातशें कळ्ळा पूण तुमी पळय कितें सांगता तें सारकें आसतलें बट आनी एक व्हडलें रिजन आहा. सो बरो येयला दवर बाबा वण्टी कडेन तेका ताका स्पेशल मार्कर हाडला हांवें बट डस्टर हाडपाक विसरलें तें हाडटलें. सो हो मागीर हँग करपाक जाय म्हाका त्या रुमान. हँग बी केलें म्हणजे मागीर तुमकां दाखयतलें. सो फ्रेंड्स करता सांज जाली आख्खो दीस गेलो आनी कामूय भरपूर जालें आयज. आय एम सो हॅपी. आनी म्हळ्यार मिरर लावन जालें स्टॉपर बारीक कामां आसता पळय न्हू ती जायना व्हडलीं कामां जाता बट ते बाप्पान सगळें कवर केलें. आनी पेंट उरलेलो पेंटींग म्हळ्यार तो पयलीं बी भाईनच मारलेलो फूल वण्टीक. आतां वयर उरलेलो पळय न्हू तो आमचो कलर मातसो दुसरो हाडलो पळय तो मॅच जायना जालो म्हणून परत तिसरो हाडून आतां सारको मॅच जालो आनी फिनिशींगूय केलें. ऑलमोस्ट जाला. आतां उरला ते कर्टनाचे पायप लायता बाप्पा बट आमी व्हिडिओ हांगाच एंड करता कित्याक विशाखाकूय वचपा जाय भुरगीं घरा आसा आनी म्हाकाय बी वयचें पडटलें आतां. सो ताका लागून व्हिडिओ आमी एंड करता. फुडें पळय कितें जाता न्हू तेजे मागीर तुमकां फुडले व्हिडिओन मेळटली अपडेट. ऑलमोस्ट जाला काम बरे भशेन जालें. तुमकां सगळ्यांक थँक्यू. तुमचे प्रेयर्स तुमचे ब्लेसिंग्स तुमचे गूड विशीस म्हजे वांगडा आसले म्हणून अशी वाट मेळत गेली. टायम मातसो लागल्यार प्रॉब्लम ना पण बरे भशेन जाता तें इम्पॉर्टंट. आनी म्हाका सजेशन खूब येयल्या जशें की एसी जाय पडटली म्हळ्यार एसी घालून घे उदकाचें तुमी म्हाका खूब दिल्लें पण उदकाचें जालें
ते टायल्स बी फोडनासतना जालें ऑब्जेक्शन कांय ना म्हटलें मॅडमीन. सो तशेंच केलें आमी. एसीचें हांवें लक्षांत धरलां करपाक जाय म्हाका. तुमकां हांव सांगतलें कशें कितें फुडें. आनी बारीक बारीक न्हू कितें कितें ऑर्डर मारलें पार्सल जें म्हाका पार्लरान लागतलें थंय. सो ती सगळी एक एक येत आसा. सो हांव ती वांगडाच मागीर आमी शॉपार बसूनच ओपन करतलीं. क्लिनींग मेन आसा कित्याक हांव अशें मॅस जाला शॉपार. आतां क्लिनींग करपाक कोण कोण येतलो पळोवया. क्लिनींग करपाक कोण कोण येतलो पळय न्हू ताका कितें कितें ऑफर आसतली सर्विसीस घेता तेन्ना. विशाखा मुगो हां विशाखा आसता. ओके सो हांव जस्ट फकाणां करतालें. सो क्लिनींग बरें थरली एकदां जावपाक जाय आनी बेगिनाच्या बेगीन तें म्हणल्यार एक बारीकशें फंक्शन करून ओपन करपाक जाय. सो चलात फ्रेंड हांगाच हांव व्हिडिओ एंड करता. थँक्यू तुमच्या सपोर्टा खातीर. मेळया आमी फुडल्या व्हिडिओन तितले म्हणसर बाय.